माझ्या आवयला घर हांगा माहेर. अच्छा. मडकय. मडकय नवदुर्गेची हा नवदुर्गेच्या बद्दल आमकां जाणटी सांगताले आमचे पयलीं ही देवता आमची गावशीच्यान ती पुजारी हांगच्यान निवेद करूंक जातालो. तो निवेद करून जाता आसतना तो जाल्यार म्हातारो 60 वर्सां. ते म्हाजे कडेन असं म्हणपाक पण ते तुमकां उशीर येतलो. ते सांग तू. कशें म्हणजे तुजी त्या देवीक नुस्त्याचो उपास नवे ते बी सगळे गावशीच्यान ताका वचपा तो म्हातारो जावन ताका स्वप्नांत सांगलें तूं येवं नाका आपूण तुमचे थंय येता. पण ती देवी आमची थंय तळी खोलांत प्रगट जाली. प्रगट जावन आमचो मूळ पुरुश तो थंय गर्म चलयताली घरा मराठीन गुरां ती चलयता. थंय येवन ताका सांगलें तूं मडकय चल आनी बाबा कामत ताका घेवन ये. ती ते राखण्यान ते फकाणां मस्करी वाटली. फकाणां दिसली. फकाणां दिसली. तूं कितें उदक लायतली बायल ना तूं उदक त्याचे समोर अशी फट मारली आनी तळय केली. तळय म्हाजे कडेन पुस्तक आसा पण ते सोड पण ते तळय मारून करून तिने ताका दाखयलें. ताका प्रत्यक्ष येयलो. मागीर तो येवन हे घरान ताका सांगलें एक अमूक बायल येयल्या थंय तो थंय गेलो. तळें केलां. तळें केलां. थंय गेले नंतर ताका सांगलें हो नाल्ल घे आनी जितलो खंय नारळ पडटा नाल्ल थंय तो आपलें देवूळ बांद. देवूळ बांद. ते मागीर थंय ते देवूळ ते बांदलें ग्रामदेवी. आनी मागीर तशीच आमी एक म्हाज्या बरोबर शिकणारी हें चली पयलीं एक कारवारचो एक पण तिने आपलें नांव सांगलें आपूण नवदुर्गा म्हणून. तळय केली ती आपूण नवदुर्गा म्हणून ताचेर भार येयलो. मागीर ती कारवाराक एक रावतालो. ताचो भुरगो बरो नाशिल्लो. भुरगो बरो ना ताका बरो ना तेन्ना तेणें देवीक नवस केलो. देवीक नवस केल्या नंतर तेणें फुलांचो नवस केलो. फुलांचो नवस केल्या नंतर फुलां ना हेची फुलां चंपक फुलां नवस केल्या नंतर फुलां ना तेणें 1 रुपया 6 रुपया फुलां अर्पण करता. ताका ती फुलां मेळना. ते नंतर तेणें तिका खंयची फुलां आवडटा आमची चाफ्याची फुलां. 6 चंपक फुलां तेणें घेतलीं आनी नंतर तिका प्रसाद लावलो. कोल लावल्या नंतर तुका पोतली काय म्हणून विचारल्या नंतर तिणें होय म्हणा. आमची देवीची मान सरवती. तिची मान अशी आहे. हिची मान फुलांचो मान तुका दिला तो मान्य जालो. एक पाकळी दिली ना ती तुका पोतली काय म्हणून आता तुमकां हांगा ही गोरवां पळय दिसता. ही गोरवां हांगासर खरें म्हणलें जाल्यार नवदुर्गेची खंय पालखी हांगा दवरतात खंय आनी चिरमुरे विरमेरे हांगासर अशे उडयतात तिचो उत्सव आनंद करपाक लागून. चिरमुची दिवजां आसता न्ही हांगा नवदुर्गेचे देवीचे. ती दिवजां केन्ना आसता? सकाळची आसता 10 सुमार. म्हणजे जात्रेच्या दुसऱ्या दिसा. जात्रेच्या आदल्या दीस पुरसाक पेट्टा आनी दुसऱ्या दिसा रथोत्सव आसता ते दीस दनपारची. पण पयलीं ती मातशी 1:30 बीन जाताली. आतां तेंच्यांनी 10 सुमार केल्या. सकाळची 10 तुमी सगळीं जाणां गांवाची बायलो काय भायल्यो ज्यो ह्या देवीचे जे कुळदेवते गोंयान सगळ्याक कोण कोण कुळदेवतेचे आसा ते सगळे जाणां येतात. हो तळ्यातलो हो रथ हेतून हाडून देवीक बसयतात आनी मागीर परत आहा तशी तिका देवळान व्हरतात नाचयतात. देवळान नवदुर्गेच्या देवळान सगळीं जाणां जाणटी आपले फुलां विकून दोनूय वाटेन ती बसलेली आसा दुर्गेच्या. अशे सगळीं जाणां फुलां विकतात आपले आपले आनी अशे जत्रेक फुलां विकप आनी हेतूनच तेंचे आपले गुजारा ते करतात. देवाक पळयले
तुमी आज मडकय नवदुर्गेच्या जात्रेक येयल्या, तुमकां कशें दिसलें हांगासर? पळय आमी आयकून खूबशे कितें कितें जाणां आसलेले आनी आमी तुमकां पयलीं आतां सगळो व्हिडिओ दाखयला कशा रितीन ह्या देवीची उत्सव हो कसो मनयतात नवदुर्गेचो एका बायलेन तुमकां सांगलेलें आसा.